तूं तो म्हणटा आतां आमचो तो शेजारी दोतोर जाला आतां कोणीय दोतोर जाता रे दोतोराच्या मरे दोतोराचेर म्हाजो विश्वासूच उरला तूं खरें हाडपा म्हळें आरे म्हागेले पांय आतां फाटले 2-3 म्हयने दुखता इतकें दुखता की स्पॉन्डिलायटीस कशी खुबूच दुखता थारोच ना रे सुरू जालें एकदां दोतोरागेर गेलो मरे दोतोर म्हटलें म्हागेलें म्हटलें पांय दुखता केन्ना दुखता काय म्हणपा लागलो हांव म्हटलें चडसो म्हटलें संडासान बसता तेन्ना म्हटलें दुखता संडास कसलो काय म्हणपा लागलो इंडियन काय वेस्टर्न कळ्ळें म्हाका हांसपा येवपा लागलें रे कळ्ळें आनी दोतोर म्हटलें आमगेल्या संडासा म्हटलें गावपाक कळना तो म्हटलें सिंगर न्हू कितें उलयता म्हणपा लागलो घरांतल्यान पळोवन यो म्हणपा लागलो म्हाका एकदम शॉक रे संडासांनी म्हटलें केन्नाच्यान गावपा लागले आतां म्हटलें दोतोरान एखाद्या वेळी सांगलां एखाद्या म्हटलें काता आसतलो म्हटलें आतां म्हटलें गेलो आनी संडासान बसलो आतां सिंगर कसो आसता कोणी गुणगुणपी 1-2-3 वरांनी कितें तरी गुणगुणटा ना रे आतां म्हटलें हेगेल्या आयकतलो हांव कितें गातलो काय म्हणून 3 वरां सुमार बसलो मरे आमगेलो संडास कांय गायत ना आनी पॉप कशें आसता वेस्टर्न डिस्टीक आसता ना रे आनी इंडियन म्हणजे तुका सौम्य पळय बारीकशें म्हणजे सकल्या स्वरान आलाम बी लायता पळय ते केन्नाय हो म्हटलें डिस्टीक काय म्हणना म्हणजे हो शुवर म्हटलें इंडियन आसतलो दोतोराक फोन मारलो म्हटलें दोतोर म्हटलें गुरू उलयता म्हटलें आमगेलो संडास म्हटलें इंडियन सिंगर म्हणून म्हणपाक तुगेले पांय दुखता पळय आं म्हाका काय हेगेली लिंक समजत ना रे सिंगर आनी म्हागेले पांय कशे दुखता हें म्हाकाच कळना आतां तूं म्हणपा लागलो कॉन्डम घे म्हणपा लागलो हांव म्हटलें खंय मेळटलो खंय संडासाच्या दुकानांनी मेळटलो म्हणपा लागलो संडास मेळटा थंय ओके म्हटलें आनी तो फोंड्या गेलो मरे हांव म्हटलें संडासाच्या दुकाना भितर सरलो तरेतरेचे संडास आहा बरे दवरल्या ते मार्बलचे धवेत रे म्हणजे तुका मरे तेजेर करंजी दिसचेच ना विकूंक घेवंक घेत जाल्यार कळ्ळें हांव म्हटलें म्हाका म्हटलें कॉन्डम दी म्हटलें हें म्हणपा लागलो तूं चुकीच्या दुकानां येयला म्हणपालो तें हांगा मेळना म्हणपालो फार्मासी मेळटा म्हणपालो ताणें म्हाका फार्मासकारागेर धाडलो आनी थंय वचत जाल्यार 2 चेडवां आसा आगो म्हटलें म्हाका म्हटलें कॉन्डम दी म्हटलें हांसपा लागलीं म्हळें हांसता कित्याक गो म्हटलें म्हागेलें दुख्ख म्हटलें तुमकां कळपाना जांचे पळय जळटा तेका म्हटलें कळटा तुमगेलें म्हटलें कांय जळना सायज दी काणपाली आनी मोठीची दी मगो म्हटलें दिता तें म्हटलें मोठेचें दी आनी तें दिलें मरे तेणें ती पिशवी घेतलो आनी हांव घरा येयलो आनी दोतोराक परत फोन मारलो हांव म्हटलें दोतोर म्हटलें हांवें म्हटलें हाडला हांव म्हटलें कॉन्डम आतां म्हटलें कितें करूं तेजेर बस म्हणपाक हांवें म्हटलें कितलो वेळ तुका जाता तेन्ना तेजेर बसपाचें म्हणपालो 1 म्हयनो करून पळय म्हणपालो तुका फरक कळटलो म्हणपालो म्हटलें म्हाका जाता तेन्ना हांव म्हटलें दिसाक 2-3दां वयता रे एकदां सकाळचो मागीर दनपारचें जेवण आनी रातचो जेवण दिसाक 3 फावटी आसतात म्हागेल्यो आनी हेणी म्हटलें म्हाका एकूच कंडम दिला फार्मासकारांनी परतो गेलो कळ्ळें चेडवां तीच आशिल्लीं आगो म्हटलें हांव म्हटलें दिसाक 2-3दां करता तुवें म्हटलें म्हाका एकूच दिला मगो म्हटलें कळ्ळें आनी आसता हांव म्हटलें तिस्त्रीक 90 100 दी म्हटलें तूं 100चे एक पॅक दी 100 व्हरतलो सर काणपालें हांवें हय तर म्हटलें दिसाक म्हटलें 2-3दां करता मगो म्हटलें हें आसता मरे हां म्हागेलें दुख्ख कितें तें म्हाका खबर आहा न्हू लास्टाक तें घेतलें मरे पॅक आनी घरा येयलो आनी तेन्नाच म्हाका जाल्लें रे एक कॉन्डम घेतलो आनी संडासान गेलो आनी दवरलो मरे सकयल आनी तेजेर बसलो अशें हांवें म्हयनोभर करून पळयलें तरी म्हागेले पांय दुखपाचें काय कशेंच बंद जायना वयल्यान चड दुखता परत दोतोराक सांगत दोतोराक खरेंच दिसना तुवें सारकें आरे म्हटलें आनी कितें सारकें करूंक ना तुवें सांगिल्ले सगळे उपाय म्हटलें केले आतां म्हटलें पयशे सोंपले कॉन्डम घेवपाक सुद्दां म्हटलें पयशे ना हा म्हणटकच मरे तूं कोणीय दोतोर जाता मरे आनी पेशंटाक कितेंय सांगता तूं म्हाका सांग संडास केन्ना गावपाक शकता ना मागीर कितें विचारता इंडियन काय वेस्टर्न संडासा कितें माती कळटलें इंडियन क्लासिकल आनी वेस्टर्न पॉप काय कितें तें आनी म्हणटा कॉन्डमाचेर बस म्हणटा अरे तुका मात तरी तुका कितें जाय काय ना बोड असले आतां दोतोर जाल्या ही शिक्षण पद्दत चुकीची जाल्या आमची कळ्ळें 8वी पर्यंत सगळे पास हां मागीर क्रिकेटीचे मार्क म्युजिकाचे मार्क असले दोतोर जाता आनी मागीर आमकां असले सांगता उपाय कितें तुका सांगपाचें दोतोराचेर विश्वासूच उरला खरें सांगपाचें